रोंबाक सोब आसलो आनी सोब देवा सोबे आसलो आनी सोब देव जालो. प्रदुशा भयणी बाबानो, कुशालकायेच्या उमाळ्यांनी बरोवन आमी ह्या सुवातेर जेजूची दोबाजीक जल्माची परब समोरूंक आयली. आनी आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार आसा. वचात जेजूच्या जल्माची संतोश सगल्याक परगटात. हो विशय आयज आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आसतना आमचें जिवीत देवाक उक्तें करून हो नियाळ आमी करुया. प्रकाश नांवाचो एक मनीस आसलोलो. आपल्या जिवितांत एक बरें जिवीत जियेतालो, भाग्यवान जिवीत. आनी हें पळोवन तो सदांच देवाक मागतालो, देवा तुजें म्हाका दर्शन दी, आय वॉन्ट टू सी यू, हांव तुका पळोवंक सोदतां. आनी हेच भाशेन आपलें जिवीत जियेत आसतना देव एके राती ताच्या स्वप्नांत येता. आनी स्वप्नांत येवन देव ताका म्हणटा, पळय प्रकाश, हांव तुका उमक्या दिसा वो एका सातोळ्या भितर तुका उमक्या दोंगरार मेळटलो. आय वील मीट यू ऑन अ मावंटन. आनी थंय मेळून हांव तुका म्हजें दर्शन दितलो. आतां प्रकाश सकाळचो उठ्ठोच खुशाल जाता. देव आपणाक मेळटलो हें पळोवन तो खुशाल जाता. आनी आतां देवाक आपूण कितें दितलो, कितें गिफ्ट व्हरोन दितलो तें चिंतूंक लागता. आनी सगळी तयारी करूंक लागता. बाजारांत वेता आनी जायत्यो वस्तू पळयता. वस्तू मदें ताका एक सोबीत वाज दिश्टी पडटा. आतां हो वाज ताचे नदरेन गेल्ल्या कारणा खातीर तो म्हणटा, हो वाज हांव देवाक दितलो. आनी वाज घेवंक ते सुवातेर वेता. वाज घेतूच येता, घरा येता, पूण वाजान घालपाक कांयच ताचे लागीं आसना. आनी तो म्हणटा, हांवें ह्या वाजान कितें घालचें, वॉट कॅन आय पूट. आनी ते पासत ताका प्रस्न पडटा. तो चिंता, आपूण भांगार आनी रुपें घालून देवाक दिवंक जाता, ते भांगार आनी रुपयाची देवाक गरज ना. आनी ते पासत तो चिंता, आपूण जर एक बरी कोन्नी करीत, वो कसलें धर्मदान करीत, वो कसली बरी वस्त करीत, तितल्या वस्तूंनी हांव म्हजें हें दान ताका भेटयतलो, वो देवाक दितलो. आनी तें म्हणल्यार प्रेशस स्टोन, मोलादीक फातर हांव वाजान घालतलो. आनी हे तरेन त्या दिसा हांव प्रकाश बऱ्यो कोन्नी कोत्तालो तितले पावटी प्रेशस स्टोन त्या वाजान भोत्तालो. आनी हे तरेन तेणें ते वाज भरलो. एक वाज आसलोलो, ते 6 वाज गेले. आनी 6 वाज घेवन ते नेमलोल्या दिसा ते दोंगरार गेलो. दोंगरार वेतूच ताणें ते वाज दवरले आनी देवाचें दर्शन घेवंक तो तयार जालो. आतां ही वॉज वेटींग फॉर द सायट ऑफ द लॉर्ड. पूण वेळ जालो, जायतो वेळ जालो, देव दिसतीच पडना. हें पळोवन प्रकाश दुखी जालो, रडोंक लागलो. देवान सांगलोलें म्हाका मेळटलो, देवूच ना. हें पळोवन दुखी जालो. आनी रडटा आसतना ताका एक ताळो आयकूंक आयलो. प्रकाश, तूं कित्याक रडटाय? आनी ह्या वेळार ह्या प्रकाशान ह्या उरल्याक म्हणलें, देवा तूं म्हाका मेळचो आसलोय आनी तूं म्हाका मेळूंक येताय म्हूण तुवें म्हाका सांगलोलें, पूण ह्या सुवातेर तूं नाय. आनी प्रकाशाच्या उतराक देवान ताका म्हणलें, तुजें वाज सायडीक काड, हांव तुज्या मुखारूच आसां. तुजें वाज सायडीक काड, हांव तुज्या मुखारूच आसां. प्रत्युशा भयणी बाबानो, प्रकाश चिंतालो देवाक ताची भेटोवणी मानवतली. हे बरे कोन्यो ज्यो कोत्तालो ते देवाक दिसपा खातीर ताणें करून त्या सुवातेर व्हेल्लें. पूण देवाक कितें जाय आसलोलें काय? देवाक ताची आसने जाय आसलोली. गॉड वॉन्टेड हिज प्रेजन्स ओवर दे. प्रत्युशा भयणी बाबानो, आयची ही परब आमी समोरमतात ती जावन आसा मोगाची परब. देव आमचो कितलो मोग करता ती जाहीर करता. आनी ते पासत देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो. कित्या पासत? संवसाराचेर कास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावं. आयज ही परब आमी करता आसतना आयज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता काय? आयचें पयलें वाचप आमी आयकलां इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक 3 भागांनी वांटलोलें आसा. आनी आयज जें आमी आयकलां तो 3रो भाग. ह्या 3ऱ्या भागान इसायास प्रवादी ह्या पोरजेक जी दुकांत आसलोली, गुलामपणांतली भायर सरून आतां सोडवंडाराक रावताली, हो प्रवादी येवन तांकां बोरवांसो दिता आनी म्हणटा, तुमकां एक सोडवंडार उदेतलो आनी हो सोडवंडार तुमकां सुटका परगट करतलो. खुशालकायेची खबर तो तांकां दिता. दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयतात हेब्रेवांक बरयल्ले चिटीन हो बरयणार तांकां उगडास कोत्ता. कोण भाशेन आदीं जायत्या प्रवाद्या वरवीं देव उलयलो, पूण शेवटाच्या दिसांनी देव आपल्या एकल्याच पुता वरवीं उलयलो. आनी हो पूत जावन आसलो जेजू. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां तें जुवांवचें शुभ वर्तमान. आमी जर जुवांवचें शुभ वर्तमान बारीकसाणेन वाचूंक गेल्यार जायत्यो कोटीन
घोडीतो कोटीन शुभ वर्तमान तें. पूण आयचो हो पयलो आवेस्पर जर आमी वाचीत जाल्यार आख्खें शुभ वर्तमान आमी समरायज करूंक जाता. समरी ऑफ द होल गॉस्पल इज इन द फर्स्ट चॅप्टर. ह्या पयल्याच चॅप्टरांत आमकां मेळटा. आनी पयलीच वड जावन आसा भोग मोलाची. जंय आमी पळयता देव सोबत आसलो, सोबत देवा सोबे आसलो आनी सोब देव जावन जालो. प्रत्युशा भयणी बाबूनो, देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे सोडवणे पासत भेटयलो. आनी ते पासत आयचो विशय दोळ्या मुखार धरून 3 वस्तू आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक वावुरया. आयचो विशय आमकां संतोश आपणावंक आपयता. हे सेम उतर संतोश कोणायता. आनी ते पासत इंग्लीश भाशेन 3 उतरां हेसांतल्यान आमच्या नियाळा करुया. कोण भाशेन हांव संतोश दुसऱ्यांक दिवंक पावतलो काय. आमी आमच्या दोळ्या मुखार हो गोठो पळयतात. ह्या गोट्यान 3 वस्तू आसा. 3 मनशाचें जिवीत नियाळून हो नियाळ फुडें व्हरुया. पयली येस इंग्लीश भाशेन सायलन्स. आमी सांत झुजेक पळयतात. सांत झुजेचें जिवीत जर पळयल्यार ताचें एकूय उतर आमकां शुभ वर्तमान मेळना. ओगेपणान देवाची येवजण मानून घेता आनी ओगेपणांतल्यान देवाचो वावर फुडें वता. प्रत्युशा भयणी बाबानो, ओगेपण भोव गरजेचें. आयज ह्या सुवातेर आमी ओगेपण अणभवतात. दुसरे कडेन गेल्यार बोबाळ आमी आयकतात. पूण ओगेपणांतल्यान आमी कितें अणभवूंक जाता काय. देवाचो संदेश तुवें आनी हांवें अणभवूंक जाता. सांत झुजेन आपल्या जिवितान देवाचे येवजणेक उक्तो रावलो देखून ताका बापान वाकाडलो. ताचें जिवीत ताका फलाबरीत तो करूंक पावलो. आयज पयलो संदेश, संतोश तूं दुसऱ्यांक दिवंक सोदताय जाल्यार ओगेपणांतल्यान देवाचो संदेश मानून घे. दुसरे सुवातेर आमी सायबीण मांयक थंय पळयतात. तिचें जिवीत जर आमी इंग्लीश भाशेन आटोपूंक गेल्यार द येस स्टँड्स फॉर सर्वीस. आपल्या सेवेच्या जिविता वरवीं सायबीण मायन आपलें जिवीत फुडें व्हेलें. जेन्ना तिची मावशी भयण गोरबेस आसलोली, आदाराक कोण नासलोलो, त्या वेळार धांवून धांवून ती तिची सेवा करूंक वेता. काना गांवांत जेन्ना लग्नाच्या ओसऱ्यान व्हंकले न्हवऱ्याक सोरो उणो जाता त्या वेळार हुस्क्यान भरून तिची सेवेक ती वेता. दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरलोली वस्तोरी. आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी संतोश दुसऱ्यांक वांटूंक सोदतात जाल्यार सेवेची मनशां आमकां जावंक आयजुलो. ते बसत दुसरें उतर सर्वीस. आनी तिसरे सुवातेर थर्ड लेटर स्टँड्स फॉर सिंप्लिसिटी. आमी थंय गोरवां राखणें पळयतात. देवाचो सोबत मनीस जालो हें सोद पयलें गोवळ्यांक उक्तें जालें. जाणारांक न्हय, वाडलो गिरेस्त मनशांक न्हय, पूण जे ल्हानांतले ल्हान जे गोवळी आसलोले तांकां देवदूत येवन सांगता तुमकां एक सोडवणदार जल्मला. कित्या पासत काय देव गिरेस्तांचो वो दुसऱ्यांचो निगा घेता. प्रत्युशा भयणी बाबानो, पूण अदीक करून देव सादेपणांक जी चलतात तांकां उक्तो जाता. ते पासत द थर्ड लेटर सिंप्लिसिटी. आयज हांव दुसऱ्यांक संतोश दिवंक सोदतां जाल्यार म्हज्या जिवितान पयले सुवातेर हें सादेपण आसूंक भोव गरजेचें. आमी कितलीं व्हडलीं शिकलोलीं जावं, जरी तर तुज्या जिवितान ल्हानविकाय आनी सादेपण ना जाल्यार आमी देवा मुखार उबी रावंक पावचीं ना. आमी ह्या सुवातेर भाग्यवान फ्रांसीस शावेराक आमी मान दिवंक येतात. ताचें जिवीत जर आमी पळयल्यार ताच्या जिवितान ताणें जेजूक मानून घेतलो, जेजूक परगटूंक तो वावुरलो. आयज ही दोबाशीक आमी परब समोरुंत आसतना आमच्याय जिवितान ह्या सांता भाशेन आमचें जिवीत आमी करुया. ही परब जावन ती आमकां एक सोयेक हो जेजू जो आमचे मदें जल्मला ताका आमी दुसऱ्यांक वांटूंक, दुसऱ्या गोरजेवंतांक वांटूंक, दुसऱ्यांच्या जिवितान प्रभाव घालूंक. थोड्याच वेळान तोच जेजू ह्या अवतारार येतलो. ताकाच फुडें घालून आमचें जिवीत आमी उक्तें करुया. सायबा, म्हज्या जिवितांत तूं आयज जल्माक येता आसतना दुसऱ्यांक तुका परगटूंक म्हाका तुजे कृपेन भर.